भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. परतून म्हणटा तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. मोगाचे न्हू एफेसकाराच्या पत्रांत 22:5 वळ 1 आमकां उतार अशें म्हणटा. ह्यो सकाळीचो वेळ एक आशिर्वाद असो बेसम असो कृपेचो. फर्स्ट पॉइंट आमकां एफेसकाराच्या पत्रांत सांत पावल पवित्र आत्म्यान बरोवन अशें म्हणटा तुमी देवाची चड मोगाची भुरगीं. ह्या ऑनलायन आसल्या हर एकच देवाचें उतर आयकतल्या देवाचें उतर मागणं जातल्या हर एकल्या उतार अशें म्हणटा की तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं. चड मोगाची भुरगीं म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं. आमी देवाच्या लागशिल्लीं जावन आसा. देवान आमकां भेंडून नितळ केल्ली जावन आसा. आमकां संवसारांत मेकळी केल्ली जावन आसा. आमकां विसरून काडली जावन आसा. म्हणजे त्या खातीर तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. हे सेकंड वर्ड्स म्हज्या मोगाचे न्हू इल्लेशे आमकां कश्ट मारल्या बरी आसा. सेकंड वर्ड्स ताच्या सारकी जावंक प्रयत्न करा. हर एक दीस प्रयत्न करचे म्हजें आनी तुजें काम थंय भायर काडचें देवाचें काम जावन आसा. जावं फुडें एकच पटी म्हज्या त्या वायटांतल्यान बाची विजोण येवंक जायना. जेन्ना तूं त्या सुमेची काकोत मागून घेते त्या सुमेचो आदार मागून घेते त्या सुमेची मजत मागून घेते दिसान दीस तुका तो नितळ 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 कर एक नवी जीवित फावो करता. कित्याक फर्स्ट वर्ड्स म्हणटा की तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं. फर्स्ट वर्ड्स म्हणटा तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं. सेकंड वर्ड्स म्हणटा की देखून ताच्या सारकी जावंक प्रयत्न करीचे एवरीडे. जावं फुडें एकच फुडें आमच्या जायना एवरीडे मागूंक जाय. सोम्या म्हाका पवित्र कर. म्हाका उडास विनालया एका रिट्रीट एक भयण रितीरेक आयिल्ली. ती म्हणटा की ब्रदर म्हजी 4थी रिट्रीट हर एक 6 म्हयने पटी हांव रितीर करता. म्हजो रितीर करचो उद्देश कितें आसलो म्हळ्यार ही म्हजी थँक्स गिवींग रितीर. 3 रितीर ह्यो हांव रितीरेक आयला ओन्ली म्हजी भितर संवय आसली
म्हज्या भितर कांयच उरनातलें, कोणाक एक 4 जाणां सांगून सोडीची. त्या खातीर म्हजो घोव म्हजे खंयची गूट सांगिनातलो, म्हजी भुरगीं म्हजे खंयची गूट सांगितलो. घोव आनी भुरगीं वन टीम, हांव अनेक टीम जावन आसली एकलीच. आनी एक पुटी म्हाका कठीण बेजार जाली. हांव रडोन म्हणलें की आनी हांव घरा रावना, हांव घर सोडून वता. कित्याक तुमी एक टीम जावन आसात, हांव एकली अनेक टीम जावन आसा. कित्याक कितेंय तुमी गूट म्हजे सांगिना. ताका भुरग्यांनी आनी घोवान तिका समजयलें की पळय कित्याक म्हणल्यार आमी तुजे कडेन कितें शेअर करता विदीन 10 मिनटां भितर शेजाऱ्याच्या घरा आसता ना आनी कोणा तूं मोबायलार सांगते. कित्याक ती तुजी अस्कत काय, त्या अस्कत काय तावन तुवें भायर येयचें जाला. हर एक दिसा सुमेल त्या अस्कत काय कितें माग. त्या भयणीक कळ्ळें की आपली अस्कत काय कितें. कित्याक म्हजी भुरगीं ओपनली म्हजे कडेन शेअर करनात, कित्याक म्हजो घोव म्हजे कडेन शेअर करना. म्हणजे एवरीडे मिसव सुद्दां मागचें आसते. सुम्या ही एक म्हजी अस्कत काय आसा. ह्या अस्कत भायर काड. ती म्हणटा तिसऱ्या रितीरेंत आराधनाच्या वेळार पेकोणेच्या वेळार एक सकत म्हजे भितर आयली आनी इतलें हांव रडटाली म्हाका कळीत ना. थोड्या वेळान धरणीर पडली. उठोन जाता आसतना म्हजे तावन खंयची एक सकत सोडून गेला आनी एकदम समाधान. म्हजी कूड एकदम हळूस जाली, एकदम सवकासाय देवान म्हाका दिली. तेच्या मागीर हांव कितेंय कोणेंय सांगल्यार ते म्हजे भितर दवरचें तशें सकत म्हाका देवान फावो केली. म्हज्या भुरग्यांक कळ्ळें, म्हज्या घोवाक कळ्ळें आतां आमी माया मोगाची आनी विस्वासीपणाची कुटाम जावन देवाक अर्घा दिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीचे जावफ्रो ब्रदवराची खंयची सकत नातली जावफ्रो, बेबतेपणाची सकत नातली जावफ्रो म्हज्या अनिस्कळपणाची खंयची सकत नातली. एक सकत तिचे भितर काम करता आसली. ह्या सगळ्या सकत बरीच अनेक सकत ती जावन आसा. खंयचोय गूट तिच्या भितर दवरूंक जायना. आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या भव पवित्र काळज जाला हे मागोवंक जाय. जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या घर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे मनशापणान आमी जियेत आसतना जायती अस्कत काय आमच्या भितर रिगोवन आसा. जावं आमी सगळे व्हडल्या मागणे करयेत, तेर्स करयेत, आनी कितें करयेत, आराधना करयेत, रितीऱ्यो करयेत, सदां मिसा उशेत. म्हज्या मोगाचे न्हू भितरली अस्कत काय आमच्यान हुमटून काडचेत असते प्रयत्न सदांनीच आमी करूंक जाय. त्या खातीर देखून ताच्या सारकी जावं प्रयत्न करा. देखून ताच्या सारकी जावं प्रयत्न करा. देखून ताच्या सारकी जावं प्रयत्न करा. कित्याक तुमी देवाक चड मोगाची, हांव आनी तुमी देवाक चड मोगाची. तेन्ना हांवें आनी तुमी एवरी डे आमी नितळ पवित्र बागेवून जावं हर एक दीस आमी प्रयत्न करूंक जाय. परतून आमकां उतार म्हणटा की एफेशियन चॅप्टर 1 वर्स 5 एफेसकाराच्या पत्रांत 22:1-5 अशें म्हणटा की ताच्या समोर तुमी बागेवून आनी खातावीण जावच्या संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यात. परतून म्हणटा ताचे समोर आमी बागेवून आनी खातावीण जावच्या. परतून म्हणटा ताचे समोर कोणा समोर सम्या जेजू क्रिस्ता समोर सम्या जेजू क्रिस्ता समोर त्या सडवंदरा समोर हर एक दिसा हांवें आनी तुवें बागेवंत आनी खातावीण जावच्या संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचून काडला. सर्गीच्या बापान ह्या सम्या जेजू क्रिस्तांतय आमकां ताणें विंचून काडला. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस एक वर्तो आशिर्वाद संवसार एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हर एक दीस पयणारी ताका सकाळीं कामाक वयचें ताणें परतून दनपार आपल्या घरा वयचें आसलें. 3 वरां तशें त्या घरा वयचें आसलें आनी ताच्या घरांत कामांतून घरा येता आसतना एक आंब्याचो रूख ताका पळोवंक मेळटा. हर एक दिसा थोड्या पडी त्या आंब्याच्या रुखा म्हळ्यार ताणें बसचें. आंबे जावच्या टायमार एक दीस तो आंब्याच्या रुखा म्हणटा म्हाका एक आंबो दिताई, चड भूक लागला. आनी तेन्ना आंब्याचो रूख एक आंबो घालता ताका आनी हो बरें करून खाता. धादुश्य इलो न्हिदता आनी परतून आपल्या घरा वता. दुसऱ्या दीस परतून म्हणटा की दनपाराच्या वतार त्या रुखाच्या मुळार बसलेले विशव घेता आसतना आंब्याच्या रुखाक म्हाका एक आंबो घालताय. ताका भारी खुशी जाता. आंब्याच्या रुखाक बरें फ्रेंड जाल्या बरी जायत म्हण अनेक आंबो घालता आनी खावन धादुशी जावन परतून आपल्या घरा वता. दुसऱ्या दिसा आंब्याच्या रुखाला एक विचारता की तो म्हाका एक आंबो घालताय. सडनली आंब्याचो आंबो घालता. त्या क्षण म्हणालो की म्हाका मात्र न्ही
म्हाका दोगां जाणां भुरगीं आसा, म्हजी बायल आसा, प्लीज तांकांय जायचे. आंब्याचो तांकां सगळे आंबो घालता, हो आंबोय खाता, उरले आपल्या घरा घेवन वता. सगळे कुशालकायेन बरेकान खातात. म्हज्या मोगाचें न्हू, 4थ्या दिसा आंब्याच्या रुखाच्या मुळांत हो एकलो नातलो. व्हडले ट्रकान उबे केले तेणें आनी सगळे प्रत्येक बोडी हाड सगळे आंबे काण ट्रकान तेणें भरले. आंब्याचो रूख म्हणटा गी, हांवें तुका सदां विचारल्या की एक आंबो दिला न्ही गी, तुज्या कुटुंबाक बायलेक भुरग्यांक आंबो जर थेय दिला न्ही गी. लास्ट डे पावन आसतना म्हजे त्या सगळे आंबो काण उरचे ते संवय तुज्या भितर आसली म्हूण कळ्ळे वयसला तुका एकच एक आंबो दिनातली आपूण. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक आंब्या रुखाची आनी मनशाची एक गणिता जावन आसा. म्हज्या मोग साहित्य पोटी आमच्या जिवितांत आसले तितले आमकां पावना, आणखी आमकां जाय म्हणले आशा आसता. जावं फ्रो आमी दादूशी आसतली आनीक कांतोणी आनी कितें तरी जायचे, आनी कितें तरी जायचे. पळय ह्या व्यक्तीच्या सोपान एक आंबो मेळ्ळो, दादूशी जावना. 5 आंबे दिले, दादूशी जावना. ट्रक बन सगळे व्हरून सगळे आंबे काण, कित्याक सगळो आंबे रुखूच खाली काण सोडलो. म्हज्या मोगची काणी जावं फ्रो आनी ती ल्हानशी एक गणित आमच्या जिवितांत आज आमी समजून घेवंक जाय. उतार म्हणटा गे, ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कातावीण जावच्या संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यात. म्हज्या मोगाचें आसल्यांत आमी दादूशी जावन, आसल्यांत आमी प्रत्येक तरान समाधानान जिवंक आमी हर एक दिसा शिकोवंक जाय. जायते फावटी म्हज्या कितले आसता आमकां पावना. जायते फावटी आमचे भितर एक स्वार्थपण उसाते आसा. जायते फावटी म्हज्या मोगाचें ना, ते सगळे म्हाका जायचे. जावं फ्रो 1 एकरो वांट्यान, 1 एकरा जाग्यान जावं फ्रो 4 वांटे केला जाल्यार आमकां दादूशी नाता. म्हाका सुमार अर्दो एकरो जागो जायची. जायते फावटी आमच्या कोर्टान केस कित्याक आसा, कित्याक आज वर्सान वर्सां आमच्या कोर्टान केस जाते आसा. जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू, अर्दे एकरा जाग्याक एक 10 लाख रुपया आसूं फ्रो जाल्यार 11 लाख म्हणशे आमी कोर्टान खर्च करना गी. कित्याक खर्च करता आसा? एकडे चिंतून पळोवया. आयचे म्हज्या मोगाचें न्हू 5,000 लोकांक जेजू जेवण दिता. कित्याक देवाक कळीत आसा, सोम्याक कळीत आसता की तांकां कितें गरज आसा. त्या खातीर आज म्हज्या जिवितांत, तुज्या जिवितांत कितें उणें आसा तें सोम्याक कळीत आसा. म्हज्या मोगाचें जितलें मागताय ताचे वर्त्या रितीन तो सोमी दिता. जाल्यार आमी सदां फुरफुरचे न्ही, सदां नांचना नांचना नांचना. थोड्या फावटी विचारला बाय कशें आसा, म्हाका भलायकी बरी ना. कितले फावटी विचारलें, सदां भलायकी बरी ना. थोड्या फावटी नांचना, भुरग्यांक काम ना, घोवाक काम ना, पयशे ना. म्हाका कळीत आसा एक भयण एक सीस मेळ्ळ्या वेळार सुमार टायमा पयले, बाये तूं कशें आसा ब्रदर, कितें सांगचें, म्हज्या घोवाक काम ना, म्हज्या भुरग्यांक काम ना, पयशेचे जायते प्रॉब्लेम्स आसा, इतले पयशेचे प्रॉब्लेम्स की प्लीज ब्रदर मागा. आनी एक 4 म्हयने उपरांत ती मेळ्ळी, बाय कशें आसा ब्रदर, एक्की प्रॉब्लेम्स आमचे सॉल्व जावना. बाये 2 महिन्या पयले तुज्या भुरग्याक तुवें ग्रँड काजार केले ब्रदर, काजार जाले. हांवें सांगलें तूं कांयच ना म्हणटे, काम ना म्हणटे, पयशे ना म्हणटे. ब्रदर वय ब्रदर, बट थोडे प्रॉब्लेम सॉल्व जावना. म्हळ्यार आमकां ते सादांचे जावन गेला, आमकां ते संवयचे जावन गेला. एवरीडे ना ना ना. अरे एक दीस म्हणा, देवाच्या दयेन हांव संतोष भरीत आसा, देवाच्या दयेन हांव खुशाल आसा. वॉट एवर देवान दिला त्या देवाक हांव अर्घ दिता आसा. त्या ती संतोष पावा. आसल्यान आमी दादूशी जावया. नाजाल्यार कितें जाता म्हळ्यार हर एक दिसा आमच्या जिवितांत नेगेटिव्ह ना ना ना, पिडा. एकडी म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाच्या उतराचेर आज नदर लायता आसतना उतार म्हणटा 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. 1 Peter chapter 1 verse 15 म्हणटा गे, बगर तुमकां आपोवणी दिल्लो देव जसे भाग्यवंत तशे सर तुमच्या सालीन भाग्यवंत जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे. आज उतार म्हणटा 1 Peter chapter 1 verse 15, बगर तुमकां आपोवणी दिल्लो देव जसे भाग्यवंत तशे तुमी सर तुमच्या सालीन भाग्यवंत जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाया. एकडी माग्या, दोळे आमचे धांपया, त्या सोम्याले माग्या.
पवित्र आत्म्याचो आधार ह्या सकाळीच्या वेळा हर एका वेळा आमी देवाचें उतर आयकून आसा की आज जण एकले आमकां भाग्यवन जावं तो जेजू क्रिस्त आपण दिवन आसा जसे तो भाग्यवन अति आशे जांफ्रो आसल्यान समाध दादूसकाय पावनासतना आनी चड म्हणून विंगड ते आमी सांपण पडल्या जांफ्रो आज सकाळीच्या वेळा सोमेची काकूत मागून घेवन सगळे पवित्र आत्म्याचो आधार मागच्या खातीर आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया आनी हे पवित्र आत्म्या देवने सर्गीचे आत्म्या देवने म्हणून सगळे सांगात म्हणून या गायनाद्वारे विश्वासान म्हणया हे मोगाळ आत्म्या सर्गीच्या मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुझे दैवी सकत आज आमचेर वतय बापा आमी आसल्यान दादूशी जावं तुका अर्घा दिवंक तुका वाकणूक तुका दिनवासू आज आमची काळजां मनां उजवाडाय हे पवित्र आत्म्या देवने सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी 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 सगळ्या उतार प्रायर असल्या सगळ्या कॅन्सर पिडेस्ता सगळ्या डायलिसिस पिडेस्ता प्रत्येक कष्टातल्या दोळ्यांचे दुखां गळयतल्या आज रडतल्या कष्टान वळवळतल्या हर एकल्या भावनेचे तुझी नदर लाय बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आज आमी मागता धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या हांव भाग्यवन देखून तुम्ही भाग्यवन जायचे हांव भाग्यवन देखून तुम्ही भाग्यवन जायचे हांव भाग्यवन देखून तुम्ही भाग्यवन जायचे हे तुझे उतार आज आमच्या काळजा भितर रिगोवन दे आमच्या काळजा भितर रोमोव दे सगळ्या सांगलेताव सगळ्या बनगणिताव सगळ्या बंधनाताव आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर सर्गीची सकत आमच्या जिवितां वाळून देवळा येशुया तुझी अगणित काकूत आमचेर वतय तुझी पदवी आमच्या देवय तुझी पदवी आमच्या देवय जेजू सगळ्या कष्टातल्या बाबणा कोणी आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मानाच्या तणेर आसा लास्ट स्टेजर आसा कोणाचे ऑपरेशन आसा कोणाचे विजाचे आज इंटरव्यू आसा कोणाचे पैन आसा कोणाचे जल्माचो दीस आसा कोणाचे काजराचो दीस आसा हे जेजू या सकाळीच्या वेळा हे सगळ्यांची गरजो पॅटिशना विनवण्यो मागणी तुझ्या आमकां रुबारता आसतना तुझे दैवी सकत ताची जिवितांत देवून येवं दी तुझी पदवी ताची जिवितांत देवनी व्यस्त करिये जे तू क्रिस्ताच्या नांवान हुकम घालता सगळ्या सांगळेतां सुटका आनी सुडा प्राप्त जावं देवळा जे तुझे रगत सैनिकाचे वळून देवळा सगळ्या बनगणितां काळुकाच्या अंतराच्या पदवेतां सगळ्या वायटातां सुटका सडवण प्राप्त जावं देवळा जेजू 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 तुझ्या रग जाणेकल्याचे वळून देवळा आमकां जाय पवित्र आत्म्या शिकाय पवित्र आत्म्याचे दिसा तुझ्या पदव्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान आमकां भर पवित्र आत्म्या तुझ्या पदव्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या सगळ्या वाईटातून आमकां निवार सगळ्या वाईटातून आमकां निवार सगळ्या वाईटातून आमकां निवार तुझ्या शांती Hallelujah. We praise you, Jesus. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. आपा बापा तुका अर्घा दिता आराधन करता जेजू म्हज्या सडबंदरा तुका अर्घा दिता आराधन करता पवित्र आत्म्या तुका अर्घा दिता आराधन करता तुका स्तुती करता वाकणटा दिनवासता प्रेज यू लॉर्ड हालेलुया थँक यू जीसस हालेलुया म्हज्या मुखाचेर 5व्या दिसाचे मेरिकल Matthew chapter 14 verse 14 Matthew chapter 14 verse 14 माते प्रमाणे शिपवर्तान 22 14
वळ 14 म्हणटा की अशे तो दोनी वयलो सकला देवतना थंय एकठांय चल्लो ओड लोकां जमो देखताच ताचे काळीस कणवळले. पत्र म्हणटा अशे तो दोनी वयलो सकला देवतना थंय एकठांय चल्लो ओड लोकां जमो देखताच ताचे काळीस कोणाचे जेजूचे काळीस कणवळले आणि तांच्या पिडेस्ता ताणे गुण केली. हर एक दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या विशयान सोम्याचे काळीस कणवळायचे जावन आसा. बट आमचे काळीस कशें जावन आसा एक उतार ह्या सकाळीच्या नियाळसो विशय जावन आसा. म्हजे आनी तुझे काळीस कशें जावन आसा. हांवें ल्हानशी काणी ओडोन म्हणलें की एक दिसा ताणें आंबो विसरलो दिलो आंब्याच्या रुखान. दुसऱ्या दिसा दिलो. तिसऱ्या दिसा म्हणा लागलो की म्हज्या बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक जाय ताणें दिलें. चौथ्या दिसा या 5व्या दिसा व्हडल्या ट्रकान उबे केले. मात्र नाही सगळी तेजी फाटी मोडली. या आंब्याचे रूख दुखयलें आनी सगळे आंबे घेवन तो गेलो. आंब्याचे रूख म्हणा लागलो की कितले स्वार्थपण जावन आसा. तुवें विसरलें मी दिलें तुजे कुटुंबाक विसरलें दिलें. लास्ट म्हाकाच सगळे सकयल गेले. म्हाकाच तुवें कुडके गेले आनी सगळी फांट्यो तुवें मोडले आनी म्हाका तुवें दुखयलें. एक ल्हानशी काणी आपुरबायेची काणी साहित्य पोटी अशेंच घडटा म्हज्या मोगाच्या. आज देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 14 अशें तो दोनी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय चलो ओड लोकां जमो देखताच ताचे काळीस कणवळले. म्हज्या मोगाचे हर एक दिसा सुम्याचे काळीस कणवळायचे दायळायचे मोगाळायचे मोगाचे जावन आसा. आमकां कितें जाय परतून म्हणटा आमकां कितें जाय ते देवाक कळीत आसा. आमकां कितें जाय ते देवाक कळीत आसा. हांवें टेस्टिमोनी तुमच्या मुखार दवरता. हे भयण म्हणा लागली परच्या दिसा ब्रदर फाटल्या दिसांनी तिची जायती टेस्टिमोनी आसा. एक टेस्टिमोनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. फाटल्या दिसांनी म्हज्या घोवाक कितें एकच फावटी स्वास बंद जालो. ताचे हार्ट रावले आनी हॉस्पिटलांत वता आसतना सगळे हार्ट बंद आसले. सगळे आमी कावचिल्ले जाल्यारय ताच्या काळजार हात दवरून कंटिन्यू साम 121 हांवें उसारणी करून सुरू केलें. कंटिन्यू उसारणी केलें. 2 घंटे म्हणशेरी ताचे हार्ट बंद जाल्ल्या बरी आसले. हॉस्पिटलांत गेल्यार डॉक्टर होप ना म्हणलें. आनी जेन्ना ताका सगळे ताची ट्रिटमेंट रेडी करता आसतना एकच फावटी ताचे दोळे ताणें उक्ते केले. ब्रदर ओन्ली देवाच्या उतराची सकत कित्याक म्हज्या दोळ्यांत दुकां गळटाली म्हजी भुरगीं रडटाली. आमच्या सगळ्यांची दोळ्यांत दुकां सोम्यान पळयली कित्याक ताचे काळीज कणवळायची. मोगाचे हर एक दिसा आमी समाजान जियेत आसतना कुटुंबान जियेत आसतना ना जावं वाड्यांत वारड्यांत जियेत आसतना फिरगस कुटुंबान जियेत आसतना आमची काळजां कणवळायची मोगाची दायळ्याची जावं दी. तेच देवाक मानता ते मागणे जावन आसा. सगळे आमी भगवान कुर्साच्या सावळेंत रावूंक हे मागणे 5व्या दिसा सगळी अशे उसारणी करून आमी म्हणया वळार आनी भगवान कुर्साचेर आमची नदर लावन सगळे म्हणया भो पवित्र कुर्सा हो पवित्र कुर्सा तुका आमी आराधन करता. तुका आमी आराधन करता. भो पवित्र कुर्सा हो पवित्र कुर्सा तुका आमी आराधन करता. तुका आमी आराधन करता. कुर्साचेर मरण पावल्या कुर्साचेर मरण पावल्या. कुर्साचेर मरण पावल्या सुम्या जेजू कुर्साचेर मरण पावल्या सुम्या जेजू संसाराच्या सोडवंदरा संसाराच्या सोडवंदरा तुका आमी सत मानता. तुका आमी सत मानता. तुका आमी सत मानता. तुका आमी सत मानता. कुर्सार हांव तुझ्या मोगाची उतरा कुर्सात हांव तुज्या मोगाची उतरां आमकां जिविताची वाट उजवाडायताय. आमकां जिविताची वाट उजवाडायता. बापा तांकां बक्षी बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात म्हूण ते नेणात. कित्याक ते कितें करतात म्हूण ते नेणात. आमकां भक्षणे दिवंक आमकां भक्षणे आनी दिवंक भक्षणे जोड घेवंक आनी भक्षणे जोड घेवंक प्रेरण दितात. प्रेरण दितात. कष्ट अनवरां आयिल्ल्या वेळी कष्ट अनवरां आयिल्ल्या वेळी म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. व्हडली उतरां देवाक विनंतेची बोब मारूंक शिकयतात. व्हडली उतरां देवाक विनंतेची बोब मारूंक शिकयतात. ही तुजी आवय म्हणल्यार तुज्या उतराक ही तुजी आवय म्हणल्यार तुज्या उतराक सरी जावन मोरये माये मुखांत्र मोरये माये मुखांत्र जेजू थंय आमकां व्हरतात. जेजू थंय आमकां व्हरतात. जेजू थंय आमकां व्हरतात. जेजू थंय
आमकां व्हरतात आनी सर्गी बापाचेर पातयेवन आनी सर्गी बापाचेर पातयेवन भरवसो दवरूंक आमकां उलो दितात भरवसो दवरूंक आमकां उलो दितात शेकी संपतले म्हणले उतार शेकी संपतले म्हणले आमकां उतार सर्गी बापाक आमकां सर्गी बापाक समर्पूंक समर्पूंक आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत आनी कुर्साच्या मरणा तुवें पर्यंत घालते जाल्ल्या बरी तुवें कालते जाल्या आमी बरी घालते जावंक आमी कालते जावंक आमकां शिकयतात आमकां शिकयतात कुर्सयल्ल्या जेजू कुर्सयल्ल्या जेजू आमकां तुज्या वेंगेन घे आमकां तुज्या वेंगेन घे तुज्या पवित्र पाशावांत तुज्या पवित्र वांटो आमकां दी वांटो आमकां दी तुज्या कुर्सा बगलेक रावोंक तुज्या कुर्सा बगलेक रावंक आमकां फावो कर आमकां फावो तूं कर एकलो संवसाराचो सडवंदार तूं एकलो संवसाराचो सडवंदार तूं एकलो संवसाराचो सडवंदार म्हण उत्साहान जियोंक तूं एकलो संवसाराचो सडवंदार म्हूण उत्साहान जियोंक आमकां आशिर्वाद दी आमकां आशिर्वाद तूं दी. जियेता आनी राजवट चलयताय तूं जियेताय आनी राजवट तूं चलयताय जियेता आनी राजवट चलयताय तूं जियेताय आनी राजवट तूं चलयताय जियेता आनी राजवट चलयताय तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक आमेन आमेन हालेलुया हालेलुया सोम्या जेजू सोम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या सर म्हजी वेळार मागणी सर म्हजी सर मागणी म्हजी गरजो सर म्हजी गरजो सर म्हजी विनवण्यो सर म्हजी हांव तुज्या विनवण्यो हातांत समर्पिता हांव तुज्या हातांत सोम्या समर्पिता जेजू सोम्या ह्या जेजू शुक्राच्या दिसा ह्या शुक्राच्या म्हज्या दिसा मुखल्यान वेतलो म्हज्या मुखल्यान वेतलो तूं देव जावन आसाय तूं देव जावन काश्याच्या दरा पोट करतलो काश्याच्या दराची तूं म्हजो सडवंदा जावन आसाय तूं म्हजो सर्वदा जावन सोम्या आसाय. जेजू सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या वेळार संपूर्ण रितीन संपूर्ण रीतीन म्हाका साव म्हाका साव तुज्या हातांत समर्पिता तुज्या हातांत समर्पिता तुज्या दैवी सक्तेन तुज्या दैवी म्हाका शक्तीन भर सुम्या जेजू म्हाका भर सुम्या जेजू हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्या फाव करूं दी सोमारा थावन परतून सोमारा थावन आमी सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार आनी शनिवार 6 दीस सकाळची अर्दे वरांची आराधना आमी दवरतले आपुरबायचो तेच आमी त्या सुवातेर आमी मागतले थंयसर मागया आमी चड आनी सर कित्याक इतली नांवां तुमी हप्त्यान दिवन आसात ते सगळे येवच्या हप्त्यांत सकाळीच्या मागण्यात आमी घान सदां आनी म्हणजे मग 6 दीस एकच आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचो तेस करतले नाजाल्यार जेजूच्या अमोलीक रगतो तेस खंयचो एक तेर्स आमी करतले त्या दीस सकाळी दनपरा वेळार परतून आमी आराधना भाग घेवया कित्याक चड आनी चड आराधना भाग घेवन पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तीन बरया आनी तशेंच येवच्या सोमारा म्हळ्यार त्या सोमारा थावन तरणाट्यां खातीर म्हळ्यार विशेष एक मांडावळ आसा सुमार 6 दीस ही मांडावळ अशी आसा तरणाट्यांक तांच्याच WhatsApp नंबरार तुमी तुमची पेटिशनां घाला तरणाटे मात्र पयल्या दिसा आसतले की फर्स्ट दिसा सोमाराचे एंग्जायटी जायते तरणाटी भुरगीं एंग्जायटी या पॅनिक अटॅक प्रत्येक त्या दिसा सोमाराच्या सकाळी म्हळ्यार युथाच्या आराधनांती आमी स्पेशल इंग्लिशांत आसतले तांतूय आमी सगळ्या तरणाट्यां खातीर मागतले त्या खातीर दोनांय भाग घेया सांफ्रो युथाच्या मागणे दिवन सोडा तुमी ह्या सकाळीच्या आराधनांत बाकी 5:30 वरां सुरू जाताच लाईव्ह 5:30 वरां तुमी जॉईन जावन ट्राय करया तशेंच म्हज्या मोगाचेनो अंबोली सेंट ब्लेस इगर्जेंत आमचे आउटरीच आसतले ब्रेस्तारा दिसा येवच्या ब्रेस्तारा दिसा 7 to 7:45 मीस 7:45 9:30 विशेष आउटरीच ट्रान्सफर इंग्लिश ट्रान्सफर कोंकणी या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सगत आमी जाणेकले अनुभव करया फाल्यां ज्ञानाश्रम सगळो दीस सकाळी 9 to 4 वरां विशेष मांडावळ एंटायर आमचे टीम आसतले सगळ्यांक त्या सुवात घेवन या सांगा एकामेका हांव आनी एंटायर टीम आसतले डिकन्स आसतले सगळ्या तुमच्या गरजां खातीर पिडे खातीर कश्ट खातीर आमी मागतले सकाळी 9 to 4 वरां अर्घा वाकाणी शिकोण विशेष आराधन मिसाचें बलिदान सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्यान आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजे धूव 12थान शिकतालें आनी ताचे 2 सब्जेक्टान फेल जाल्लें. ताका री एग्जाम बरोवंक आसलें आनी त्या 2 सब्जेक्टांनी तें पास जावचे खातीर आनी ताका बरे मार्क्स येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उत्साहान मागतालो.
तशेंच दनपरां 2:45 ऑन 4 o'clock म्हणसरसलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सहित हांवें भाग घेवन म्हजे धुवेक बरे मार्क्स मेळचे खातीर आनी तें पास जावचे खातीर हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी धूव दोनी सब्जेक्टांनी पास जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या हातांत कठीण दूख आशिल्ली. कितले वखद काण घेतल्यारी ती दूख गूण जायंक नासली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें. तांणी म्हाका देवाची उतरां धाडून दिली. 1 Peter chapter 2 verse 24, Psalm chapter 103 verse 3 ही देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार गूण जावचे खातीर मागतालीं. तशेंच दनपरां 2:45 ऑन 4 o'clock म्हणसरसलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सहित हांवें भाग घेवन म्हाका पेकोणी मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवाचे कृपेन अजापी तरेन म्हणलें बरी. म्हज्या हाताचें दूख आतां पेंच जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या पुताचे काजाराचें फंक्शन बऱ्या तरेन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केल्लें. तांणी आमकां देवाची उतरां धाडून दिली आनी तशेंच दनपरां 2:45 ऑन 4 o'clock म्हणसरसलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन मागूंक आमकां सांगलें. आमी तशेंच केलें आनी देवाचे कृपेन आतां म्हज्या पुताचें काजाराचें फंक्शन बऱ्या तरेन जाल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव दुबयच्या एका हॉस्पिटलांत नर्स जावन काम करतां. हांव काम करचे सुवातेर सडनली एक इम्पॉर्टंट मेडिसीन मिस जालें. आमी 5 जाण थंयसर काम करनासल्यांव आनी थंयसर CCTV कॅमेरा नाशिल्ल्या कारणा खातीर आमकां 5 जाणांक इन्क्वायरीक आपयलें आनी त्या वरवीं आमकां जायते समस्या जाले. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी दनपरां 3:45 थावन 4 वरां म्हणसरसलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन तें मेडिसीन आमकां परत्यान मेळचे खातीर हांवें विनंती करून मागलें. अजापी तरान म्हणलें बरी. थोड्याच दिसांनी तें मेडिसीन आमकां पाटी मेळ्ळें आनी कांयच अडकळें नासतना आमची एन्क्वायरी क्लियर जाली देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या दुवेच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजी दुवेचे बोर्ड एग्जाम आसलें आनी ताका बरे मार्क्स मेळचे खातीर आनी एग्जामाच्या टायमार ताका बरी भलायकी आसचे खातीर आनी कसलेच अडकळ्यो नासतना एग्जाम बरोवंक तिका करपा मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घाल्लें आनी दनपरां 2:45 थावन 4 वरां म्हणसरसलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव कळनासतना म्हजे दुवे खातीर मागतालें. देवाचे कृपेन ताचें एग्जाम बऱ्या तरेन जालें आनी बऱ्या मार्क्सान तें पास जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां.